सांगून की आता तुम्ही जाणात आणि आम्ही जाणात की ते कुत्रे आहात ते भुरग्यांक घास मारला, नेबराक घास मारला, एक मेडाक घास मारला आणि ते डेंजरस ब्रीड्स म्हणून आसात म्हण. पण हांवें म्हणलां कितें, तुम्ही कायदो हाडटात ते ब्रिडींग एंड डोमेस्टिकेशन हो कायदो. डोमेस्टिकेशन म्हणलो घरात दवरपाक, ब्रिडींग म्हणलो मल्टिप्लाय करपाक. सो हांवें म्हणलो हो कायदो तुमी हाडटात तो इट इज नथींग मोर दॅन कॅस्ट्रेशन एक्ट म्हणलो कपास कायदो. आणि I said, forgive me, but they all accepted it was a Kapas Kaido. I said, by castrating somebody, you're not taking his teeth out. Dant azun astole doesn't mean that any scientific evidence to say that the dog becomes neutral, comes samko mo jata, te Kapas kel म्हणून तो आनी ferocious जातलो, तेगे दांत काढना तुम्ही. We are not opposed to such a law. आणि हांवें सांगलोलें केंद्र सरकाराक नोटिफिकेशन हाडलें, तुमकां उगडास आसतलो 25 ब्रीड्स नोटिफाय केल्ले. मागीर हायकोर्टान स्ट्रायक डावन केलें, खंयचे कर्नाटका हायकोर्ट, मागीर बॉम्बे हायकोर्टान केंद्र सरकारान सांगलें वी आर नॉट एनफोर्सिंग इट. मद्रास हायकोर्टान पासून नोटीस काडली. एक पाटी केंद्र सरकाराचे कायदो आसा, स्टेट खंयचे स्टेट तेणे कायदो हाडूंक जायना तें हांवें एक्सप्लेन केलां. हांवें म्हणलां तुमी कायदो हाडटा आसतना तुम्ही सामके स्टडी करपाचें. आणि दिस मीन्स दिस इज अ फ्लॉ ऑन द पार्ट ऑफ द डिपार्टमेंट नॉट टू टेक दोज सेंट्रल लॉज इन टू कन्सिडरेशन. आणि सेम थिंग फॉर ब्रिडींग एक कायदो आसा, देर इज अ रुल्स ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. फॉर स्टरलायझेशन देर इज अ रुल्स ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. आनी हांवें म्हणलां एक पाटी तेंचो कायदो आहा, तुमकां कसलो रायट आहा कायदो हाडपाक. इट इज अ क्वेश्चन ऑफ ज्युरिस्डिक्शन, सो लेजिस्लेटिव्ह कॉम्पिटन्स. सो हांवें तो कायदो दाखयलो, आर्टिकल 254 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन सगळें दाखयलां. आणि मागीर they still na and trying to show it's for the benefit of the public. You don't bring law for the benefit of the public which is going to have zero effect, which is going to be a nullity or what we call a stillborn. You understand? So not that we are opposed to bringing a law about these ferocious dogs, but this is not a law about ferocious dogs.